Soni, sorve spora qua cana, soplea munciano, te valca in cura. Sorve spora ci se va cura, nanta ci bocti cura, vita da funi torsora, santo sanea deva. Babaji, Padaji, and Bavidad Manchinavin, Service for them, Jays of Vasun, Mogal Babino, Ami Art Diskelet, Ais Nimani Disami, Ha Paulia, and Ais Sabin Mai San Kaitanachir, Mulele Bashin Mediatrix. Tipapa lagi vinoni kutta kaitana basat antaka rakta san kaitana khup de mogaslo saibiniso amkai babunno zaite zanang saibin mai so mogasa anti am kamta aik satman anta sangta tenkor Listen, believe, and do what he tells you. E amche jivitan babunnam kurya. Ai sabin mai amche madhe hang amisa. Tumche garaben tersa velar kuncha na kuncha velar tiasa. 24/7. Anti am kai ai stet sangta. Maji putachi haik. Maji putachi sotman. Ani maji put sangta den kor. E ai chis disa amimakuya. And this I've been mind as a Mulo Maria and Sangya Jibashin Twe Amcha San Kaitanang Rakloi, Jibashinam Kai Rakmai, and Babalagi Magam Chipasat. And eyes Kirit Bashin Dees, Sevadurmik Fudaranso, liturgical animators, Kirit Bashin Danjibasat, and Devak Makuya. And as a Makuya, Udi Kuruna is Kalai Kolami. A plane crash salamon Kerala Saito Lok Hospital and Soglos Lok Muntapurana Hospital and Ha. Then she was Sotmakuya. Assam, Kerala, Bihar, and a so glad Nodi Utolet, Butta Ilihat, Bombay. Angai Goyantu in a certain Nanzala. Then she was Sotmakuya. As I've been my Lagimakuya, this is Swatir. It's so clear past Pidam Chivili Vatayamar. She saw Sarachirayla. As I think about it, Bapa Chai Kungna, Jesus Chai Kungna, to Sangta Te Kurungna, and Sotmanang Naman Bokshani Makuya. Aau, Papki, Sur Padedar Deva, And tum ka baobaneno masugne sarun sangta tananu sarun vai tarun bore sudan avisayanti patkan kelan amaso prat amaso buru prat eva sod bagin sudan sankran mare sokle di dutani bhakta and tum ka baobaneno majigati ham cha sarispana devalaki Vinati karat mon pratun makta. Sarpada dadi amchi patkambuksun kanyam kasa sacha jivita paung. Amen. Swamiya kakutkor. Swamiya kakutkor. Krista kakutkor. Krista kakutkor. Swamiya kakutkor. Swamiya kakutkor. Pratuya. Gorasya magat babinno. Sarpada dara anisasya deva. Bhagyan kaitanang tuji adnika.
सुरेचे क्रिस्ती बावर त्यांची जिवीताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिले. ताचे विनोनेन आनी देखीन आमची जिणेन तुजे तीर विस्वास ठेवूंक आनी सायबीण माय देवाच्या आवयचो ताणे मोग केलो तेच भशेन आमी तिचो मोग करूंक आमकां आदार दी. आनी सदां आनी सर वस्तूंनी तुज्या राजाचे आशेन वावरूंक आमकां फावो कर. आमच्या स्वामिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवी तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एक पुलान जियेता रासो चलयता सासनच्या सासन. आमेन. हबाकूक प्रवादियाच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परा म्हज्या देवा अरंबाक थावन आसा तो आनी कदींच मरना तो पवीत देव न्हय तूं. सर्वेस्परा तुवें हे पोरजे केल्याय नितीचे हतियार आनी खास लावच्याक खडप कशें तिका थीर करून दवरल्याय. तुज्या निर्मोल दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुल्माचेर तुज्यान नोदर घालूं नज. मनीस जर खोटे जाल्यार कित्याक पूण तूं पळयत रावताय? आपणा परस अधीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक वगो रावताय? दोर्यांतली मासळी जाल्ले परी आनी धनी नाशिल्ल्या जिवान्या परी तूं मनशाक वागयताय. हो लोक सगळ्यांक आपले गोरयेक फारोयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पागेरांत एकठांय कोत्ता आनी असो आपूण जिकलो म्हूण मुरगोट्टा. ह्या खातीर आपले जाळाक यत्न भेटयता आनी आपल्या पागेराक धूंप घालता. कित्याक? तांकां लागून तो सुस्त जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकळुती विने राष्ट्रांचो जीव काडूंक तो आपली जाळां थांबनासतना रिती करीत रावतलो? पहार्यार हांव उबो रावतलो आनी कोट्टार पहारो कोत्तलो. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या गाराण्याक कसलो जबाब दिता तें पळयतलो. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो. तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणेय सोडसोडीत वाचूंक पाट्यांचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपल्या नेमलोल्या काळाक तें शाक्ती पावतलेंच, तें फटोवचें ना. काळाव करून येत जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव. तें चुकयनासतना येतोलेंच. जाचो अत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकतलें. पूण प्रमाणीक मनीस आपल्या विस्वासीपणान जियेतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. पळयात, सर्वेस्पर सासनांक शिवासनार बसला. मनसुबीक ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यायनितीन तो कोत्तलो संवसाराची झट्टी. प्रमाणीकपणान कोत्तलो राष्ट्रांची मनसुबी. आमचो जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. जुल्म भोगतल्यांक सर्वेस्पर किल्लो जावं. आकांताच्या वेळार ताचे कोट जावं. जी कोण तुजें नांव ओळखतात तीं सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं.
तुझी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तू कधीच सांडी नाय. आमचो जबाब, तुझी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तू कधीच सांडी नाय. सर्वेस्परा सियोनांत ठिकाण केलां, ताका गीतां स्तोत्रां गायात. ताची विचित्र कोतुत्वां राष्ट्रां मदें परगोट करात. जो विक्रायिल्ल्या रक्ताचें फारीकपण घेता, ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा, तांची बोब तो विसरचो ना. आमचो जबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तू कधीच सांडी नाय. आमच्या स्वाम जेजू ख्रिस्तान मोन्नाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजळायलें. सर्वेस्पो तुमचे सव्यास ज्या बरमने जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा. गालेशेखान गांवांत एक लोक नासले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नांक जेजू इकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणी आसले. सरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवयन ताका म्हळें, ताचे लागीं सरो ना. आनी जेजून तिका म्हळें, उसरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकराक म्हळें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तुवें जिदेवाची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातराची स दोणां आसलीं. दर एकान चार ते स कळशे जाताले. जेजून ताका म्हळें, दोणां उदकान भरात. आनी ताणें ती ओतो सर भरलीं. आनी ताणें म्हळें, तांतलें इल्लें काडून लोक जेवणाचे खारबारे कोसून दियात. आनी ताणें अशें केलें. खारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तेतून नको आसलो. पूण उदक काडलेलें तें साकर मात जाणासलें. देखून खारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी म्हळें, सगळेंगेर पयलो सोरो दितात. लोक बरेंच पियेतूस हलको सोरो म्हणटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गाल्लेच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास दवरलो. जेजू ख्रिस्ताचे शिवोत्मान हे वकाणी तुका ख्रिस्त. मुखाल बाबेन मो हो आमचो आतां नवो दीस. नव्या दिसा आमी इल्लोसो वेळ सायबीन मायचेर आमची नदर मारुया. सन कायतानाच्या जिवितान, सन कायतान जल्मले उपरांत बावतिस्मा दिसा ताची मायन ताका काडलो आनी देवाक भेटयलो. आनी सायबीन मायक सांगलें, सायबीन माय हो भुरगो तुज्या पांयशी हांवें हाडला आनी तुका हांवें भेटयता. तूं ताका राख आनी सांबाळ. बी हीज प्रोटेक्ट्रेस. आनी असो बावतिस्मा दिसा आवयन आपले पुताक कायतानाक सायबीन मायक भेटयलो. आनी कायतानान सायबीनाचो मोग केन्ना निवळो ना. हो वाडत गेलो बावतिस्मान. आयज तो लोक आमचो बावतिस्मांक आयले म्हणटच भुरग्याक काडटा, आल्तारार दवरतात
आनी भेटयतात. जी भशेन सायबीन मायन केलें, जेसू देव मंदिरांत आयलो हाडलो आनी भेटयलो. आनी मागीर भाव भयणू आमी जाणा आयज तुमी पयशे जाल्यार सांत कायतानाच्या हातीन बाबा जेजू आहा, धाकटो बाबा आहा. आनी क्रिसमसा दिसा नातालां दिसा अशें जालें, तो नियाळ कोत्तालो गोठ्याचेर, तो नियाळ कोत्तालो जेजूच्या इनकार्नेशनाचेर आनी जल्माचेर. आनी थंयसर खंय ताका विजन आयलें आनी सायबीण मांय आपल्या पुताक हातीन धरून वेंगेन धरून ताचे कडेन खंय दिलो. क्रिसमसा दिसा आनी तिणें म्हणलें, खंय तूं खूब म्हजो पुताचो मोग कोत्ताय आनी ते पासून गे म्हजो बाबा, गे म्हज्या पुताक तुज्या हातीन. आनी ताचें रूप, ताचें जिवीत खंय कायतानाचें बदल्लें ते पासत सद्दां कायतानांक आमी पळयता. हांव सांग कायतानांक हातीन जेजू आहा, डॉक्टर बाबा आहा. कित्याक तीन वस्तू ताच्या जिवितांत आमी पळयता. आयज शिवर्धमान हांवें चेंज केलां, आयज जिवांचे शिवर्धमान घेतलां आनी काना गांवची मिलाग. तातूंत तीन वस्तू आहात. तुमी सांगीत तो सांगीत तितलें करात, सांगप आनी आयकप. तुमी आयकतात तो सांगता ते करात. सो लिसनींग, आयकप. सायबीण मांय आमकां हेंच सांगता गरब्यान, म्हज्या पुताचें आयक. ऑफकोर्स शी इज अ मेडियाट्रिक्स. देव मदें आमचे मदें, जेजू मदें आमचे मदें सबंद. आमकां आवयचो एकदम मोग आहा. आमचे आवय हो विनवणीकार. ते पासून आमी पयलें धांवता आमच्या आवयशी. पूण हांगा हे गॉस्पल अशी वर्तमान क्रिस्ट सेंट्रीक. सगळो फोकस सायबीण मांय जेजूक दिता आनी मागीर ती नाच थंयसर इंट्रोड्यूस कोत्ता नाच. हेच मांय आमची सायबीण मांय गरब्यान कोत्ता. आयकात बाबताचे, जेजूचे आयकात. आनी हे आयकोंक भाव भयणू आमचें मन पयलें सुवातेर उक्तें आसूंक जाय. वी शूड बी ओपन मायंडेड. आयज ती तूं आयकताय तेन्ना तुजे भशेन उदक आहा तो सरो जालो, ते भशेन तुजी दूख आहा पळय ते खुशालकाय जाता. आयज आमकां जबाब आहा की तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेश्वरा तूं केदीच सोडिनाय. जेजूक ताच्या आपोसलांक आमंत्रण आसलें थंयसर, पूण आवयचे सिक्स सेन्स, ऑल द मदर्स हॅव द सिक्स सेन्स. सवो विसवो ही आवय जाणा गरज. आनी ती पळयता दूख, ती पळयता हें उणेंपण. आनी तुज्या गरब्यान तें जाणा कितें उणें आसा पळय तें. आनी ते खातीर ती म्हणटा आयक बाबा, आयक धुवे, आयक म्हज्या पुताचे आयक. आनी मागीर कितें करता, बिलिवींग. सायबीण मांय काना गांवांत ना, ती मिसाची भेटेक आहा, तुमचे गरबेनी आयक. ती म्हणटा आयज बिलीव, सतमान म्हज्या पुताचे तो सांगता पळय ते. आनी कायतानाच्या जिवितान आयकले आनी सत मानले. मामीन म्हाका भेटयलो सायबिणीक, बावतिस्मा दिसा मांय सांगता म्हाका. आनी हांव दिसाचे दिसा ती म्हाका म्हजी राखण करता, ती हांव सत मानता. पूण हांव ती म्हाका सांगता जेजूचें जिवीत व्हर म्हण. सो कामदारांनी कितें केलें, कामदारांनी कितें केलें, उदकान बुरांत दोणा. आमकांय देव आयज सांगता, तुमची दोणां गोरब्यांतली भावार्थान, मोगान आनी बरवशान भरात.
Fill your jars with faith, hope and charity. हे सायन कायतानाचे जिवितान आमी पळयता. आनी ताणें बोल्लें, इल्लें काडून लग्नाच्या जेवणाच्या कारभार्याक करून दियात. सो गॉड इन आर होम्स चेंजीस आवर लायफ, फिल्स आवर एम्प्टीनस वेन वी बिलीव. आमचें जें कितें उणें आहा तेन्ना आमी देवा बापाची जिजूचे पवित्र आत्म्याचे आयकता, तेन्ना ती खाली जाल्ली दोणां देव भरून उडयता. देव भरून उडयता. सो आयक तो सांगता तें कोण सत्मान आनी मागीर खुशाल जा. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जिजून घाल्ल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा दाखयली. देवाची महिमा भाव भयणो सगळ्यांच्या गरब्यान आहा. जेन्ना आमी आयकता, जेन्ना आमी सत मानता, आनी जेन्ना आमी जिजू सांगता तें कोत्ता. आनी हे कायतानाचे जिवितान जालें. आय कूड सी इन इंग्लीश इट्स द बर्थ ऑफ फेथ. तो जोल्म बावडताचो तो सायबीन मायन आयज काना गांवान ह्या लोकांक दिलो. सो तीन वस्तू बाबड आमच्या जिवितान आमी करुया. आनी तेन्नाच की देवाची महिमा आसतली. निमाणे सुवातेर तुमी जाणान जुजेवास. जुजेवासान 5 ऑगस्टाची 1670 आनी 7 वर्सां चीट बरयली सायबिणी. आनी सायबीण मायक तो सांगता, आपूण ही रोखतान बरयता म्हजी चीट आनी हांव तुजो चाकर, हांव तुजो गुलाम. म्हाका दिसता ही पयली चीट संवसारान. ते फ्रांसाक एक पाद्री बरयतलो, पूण जे दिसा जुजेवाजान ही चीट बरयली सायबिनायक आपलें अर्पण केलें, तेन्ना फ्रांसिसचो पाद्रीन कोमिया घेवंक नासलो, कोमिनिया घेवंक नासलो. सो पळयात बाबा न्हू केदो व्हडलो थेवो आमच्या गोंयांत आसा पळय. तो जुजेवाजान हेंच केलें, आयकलें, सत मानलें आनी देवाची महिमा फांकयली. आनी देवा सत ताणें पयली चीट बरयली सायबीन मायक अर्पण केलें. आयज आमचे इगोडसो भाव भयणू जाय ते सायबीन मायचे स्टॅच्यू दिश्टी पडटात. तिका तुका ओडून ती तिचीशी हाडिना, पूण तुका बोट दाखयता आनी म्हणटा ताचें आयक. तो सांगता तें कोर, तो सांगता तें सतमान. हें सुजेवाजान आपल्या जिवितान केलें. आनी आमी भाव भयणू कोणीय आमकां ताळणेन घालता, कोणी आमकां सांगता ह्यो कित्याक जाय, ह्यो मुर्त्यो कित्याक जाय सायबीण मायची पिक्चरां, तशें आयकूं नाकात. तांकां सांगात की आमकां एक आवय दिल्या, देवा बापान एक आवय दिल्या आनी ताणें ती चूज केल्या, ताणें ती विचून काडल्या. कित्याक ती ती जाणा, तो जाणा, देव बाप जाणा कोणाक विचून काडूंक जाय आनी कोणाक विचून काडूंक नाका पळय. तो सो दुसऱ्यांचे आयकूं नाकात बापूण, दुसऱ्यांचे आयकूं नाकात. आयज पवित्र सभा क्रिस्त सेंट्रीक, सेंटर जिसू. आयज स्तोत्रान आनी एक वस्ता कितें आहा, सरस्पूर किल्लो जावन आकांताचे वेळार ताचे कोट जावं. सरस्पूर किल्लो जावं आकांताचे वेळार ताचे कोट जावं. सो जिसू आमचो फोट्रस, जिसू आमचे कोट, जिसू आमचे दादोसपण, जिसू आमची महिमा. हे सायबीण मांय परगट करता. जे कुडीन ती दिश्टी पडली तिणेंय परगट केलें आपल्याचो पूत जिसू. Thank you.
आमची काळजां उबारतां तुज्या मोगाक उडयता आमची काळजां उबारतां तुज्या मोगाक उडयता Shalom nam chi bali dan sur pada da da va pa pag manda to slen saman makat etum cha dar le bali dan aple mana ka ni mai mek am cha ni ake pavis be cha da va service for manun giung sur pada da da va pa tuje bagan tuje ugra so ko yon samarpan tuje torpan ami ulkun getao am tuje makan sur pada tu ka ulo matao am cha gole khar tuje magan jiun sasanchi surun am ka di kristam cha sumiarvi Amen. So we spoke to Chase Savasu, Amchi Karzo Baria, So we spoke to the Devak Dinasia, Papa Isamit Kadinaso, Kaido Nitiso, and Amchi Fideso. Kaitan to your Boktaja Manang, O Vesprasu Dis Sumurumum, to your Povit Subik to Falkotai, that you put no winchivit, Amkandirita, that she could Amchi Ginan was Vareta. ताजे गिन्याने मागण्याचे धर्मान तू आमकां समयताय देखून आतां सगळे देव तबरबो तुजी स्तुती आमी कायता पवीत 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 दलबरचो सर्वस्वो तूं सुर्ग आनी संसार बल्ला तुज्या वैभवान हूं सुर्गी तुका जोय जोय सर्वेश्वराचे नावे नेतो ताका जोय हूं सुर्गी तुका जोय जोय बाबा करस पवीत सगळ्या पवीतपणाशी सर Tu es pauvre de mien, d'alun déni pauvre de courma matan, sans diem comme tu es soumis à Jésus-Christ, tu cours en roca. Après ce question, quand je m'en vais, ce sont les gens qui ont dit, tu as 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 Teacher in Jones or any college get lead, gonna win in my slow the abyss. She sang the Lian Mle, Mr. Mishkiat and Lipiat. Image of the Chicans, Novenny Sushni Corner, she recalled. Path Kachi Box in a Machat, Minchibason, and a Samus Minchibason to Varotali. Eh, Major Grasako. बहुत से गुड पर गोटुए समय जीसु हमें उन्होंने खाता हूँ अनेक काल चिंतले पिएता हूँ टिटले पाउटी तो वही बोन ये सर हमें तुझे मरण पर गोटता हूँ पापा चीज़ चाह मनसे अनेक प्रणचन पनसे मैं भक्ति पर ग्रास करता हूँ अनेक वो चिविदा सुन धनी सुनी जी काल का समर्पित हूँ तुझे मकारियों का निर्देश सेवा करूँ कम का फाउ के ने देखो ना मित कारी नुस्सा हूँ अंजेशी कुनर कांस चीतले मस्मिस्तन Povídat mi nektáň korun a maktáň. Sarespra, aké prídmiči vysalí povíc vysú graškur. Francis hamče páp seba, Filip hamče bysom seba, a nie je sôkle padrín prídmokan vádvej. Ponočan ponazo borosu dôr melente hamče esek le bávnič kakutkur, tanká nič je isa gotín melo semestan, tuže pozudít mokamol plink fáukur, a má semestan či doje korun a maktáň. Ancora mare deve ci mai singa di tuje puti bagen su se bagen dormi tu ta sur kali tu komano volente sogle boktan barbar san kaitana barbar pacevaza barbar sasuchan sukanam ka vantu di taji singa ta tu je mai maga unkam ka falkur Jesu Krista tuje patavi teche survi teche singa ta tuje Jesu thai povidat me chek palan sur padidat papa survandun ani vebot ka sasucha sasnan Amen. Devachi mohima amche gorabian porzoltili janmi ai kotao jamne sotmantao jekine Jesus sangta te ami kotao. So devakur ar gato ye. Kitle ustu, kitle deni ami saibin maichi vinone tlan getlan te devak ar gato ye ais yani mane disa. So poyat babin no dumche jivitan
कितें तेणें सायबीन म्हाजी विनोवणेंतल्यान दिलां तिच्या आदारांतल्यान दिलां देवाची महिमा गाजोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट क्रायस्त आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां थाळेन पडून दिनाका गायतली आमकां निवळ सरस्पनासून वायटली आमकां निवळ दर कोणें जिवितान सुवस्काय आमकां दी संजय सुखा खंयच्या सदुंदार जेजू क्रिस्ताचे नेंगा मोरोशन ऐकता तर आमकां तुजे दार काकुदी सर पातकाली सुटय सर आकादांतली वाटाय आनी महिमा तुजी सासनच्या सासना स्वामी जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदत्तांक म्हळ्यार तुमकां शांती उरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भविश्यभेचे भाव थंय निश्काल आनी तुजी कशी पण एक शांती दी तुजी एकदां समाज सचिव येता रासो चलयताय सासनाच्या सासना स्वामीची शांती सदां काल आमची सव्यास एका शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. शिळी संसाराचे पाप काडटली शिळे जनांक आपयलें ती सुभाकी स्वामी ते म्हजे भितरचे म्हाका फावना तुज्या एका सुतान म्हाका भलायकी मेळ योगेश्वरान दोन्या कार गाठय सायबीन माय वरवीं तिचे वणवी घेतलेल्या देण्या बसत उपकारा बसत तुम्ही गायन करतले हांव W16 म्हजो आत्मो सुरेश्वराक वाकंटा माका
Prasang salyan kali karun portita Karun apliado yal mokatsun Israel akoplia cakrank balgita Abrava kanta chalputudan Ile utur vismashi dil samolta Papa kan puta kanat mia Adiata ni soldan sovakan Oi ma papa kan puta kanat mia Adiata ni soldan Mo sorves por la canta Mochatar cade vaso veimul gota Maso ot mo sorves por la canta Mochatar cade vaso veimul gota Pratuya Sarpoderar deva Tu în amca de lea povici au nan amidat și zălea, Bagion caitanici de cam ce doare măcar durun, tu ce seva să o dam boctin curung, ani mogan surusudain, am ce babă niciam gorzang, ami paung, Crista, am ce sfumier vi, amen. Babă no, e no dis, tu mi vantro get lomun, tu mca din vasta, ani auzana, ai zi tu mi, paune pansang, misan, vantro get elatmun. फाल्यां आमी चिंतलां के आमी सतांक शान ये मीस अपलोड कोत्तेल्यां किद्याक जाय तो लोक सकाळी आयतारचो सकाळी उठता सगळे आपल्या जे केले उपरांत सतान मिसान वांटो घेता सो आमी सतां आदी मीस तुमकां फेस्ताची मीस आमी अपलोड कोत्तेल्यां सो तुमी दीसभर टायम मेळता तेन्ना तुमच्यान वांटो घेवंक जाता कोणाक सातांक वांटो घेवंक जाय घे कोणाक आठांक घेवंक जाय वांटो घे कोणाक णवांक रावंक जाय वांटो घे सो आमी सातांक त्या समारंभ केल्यां आनी अपलोड कोत्तेल्यां आनी आदीश फुडें भाव भयण तुमकां सगळ्यांक एक बरें वेस मागता सांग कायतान सायबीण मायन तुमचे जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक अदीक करून या ह्या टायमार ह्या दुकोळ्याच्या काळार सो फाल्यां बरी भाशेन वांटो घेवया आनी दुनियाक दिनवासया सरस्वत तुमचे सवेसपोतन पवित्रत्मक तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून या क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची